नमस्कार, येवकार तुमकां. वास्को सप्ताह सुरू जाता 22 तारखेपासून आणि त्या बोवाळान सगळी तयारी चल्ल्या. आता तयारी कितें चल्ल्या, कशी चल्ल्या ते पासून पयली सप्ताह कसो आशिल्लो आणि सप्ताह कसो सुरू जालो हे सांगपाक एक फॅमिली आसा जाणी पयली पासून ह्या सप्ताहाचे त्यांचे घरा कुशीकूच देवूळ आसा. इनफॅक्ट तेंच्या घरानूच देवूळ आसा म्हटल्यार जाता. ते म्हणजे जोशी फॅमिली आणि जोशी फॅमिलीचे सगळ्यात व्हडले पूत आमचे बरोबर आसा परेश जोशी. देव बरें करूं सर. सप्ताह सुरू जाता. खुबशे जाणांक सप्ताह म्हणटकर भायर जी दुकानां आसा आनी जंय चकचक आसता पळय तितल्या पुरतोच आसा. थोड्या जाणांक देवळां पुरतो उरता. सो एक्चुअली सप्ताह म्हळ्यार कितें? सप्ताह म्हळ्यार कितें? एक्चुअली तुमी सांगलें तें बरोबर. नव्या पिढीक सप्ताह म्हळ्यार भायर आशिल्ले सगळे फेरी जी भरता ती. पूण बेसिकली सप्ताह म्हळ्यार हांगा जो दामोदर देव आसा ताचो एक उत्सव जो करतात, ताका 24 वरां भजन करतात. सतत सलग 24 वरां त्या देवळान बसून जे भजन करतात ताका सप्ताह म्हणटात. सप्ताची प्रथा एक बोरीकर गुरुजी म्हूण आशिल्ले. तांणी पोर्तुगीजाच्या काळान हिंदू धर्माचे लोक एकत्र येवचे, ते सगळे लोक येताले ते देवळाच्या मंदिराच्या छत्रा सकयल येताले. तेन्ना तांणी सगळ्या देवळांक एक आव्हान केलें. ते सगळे कडेन वचून सांगताले की तुमी 7 दीस देवळान सगळ्या लोकांक आपया आनी सतत भजन दवरात. तेन्ना ती प्रथा जवळ जवळ 150 वर्सां फाटल्यान ती प्रथा ह्या गुरुजीन सुरू केल्ली. जगन्नाथ बुवा बोरीकर. जगन्नाथ बुवा बोरीकर. जगन्नाथ बुवा बोरीकर. जगन्नाथ तांची बोरी समाधी आसा. करेक्ट. जगन्नाथ बुवा बोरीकर म्हणटा पळय, तांणी ही सप्ताची प्रथा सगळ्या गोंयच्या देवळान सुरू केली. पूण 7 दीस चलोवपाचो त्या वेळार तो जोर आशिल्लो, कित्याक ते एका वेळाचेर तो राष्ट्रवादाचो एक प्रश्न आशिल्लो आनी तेन्ना राष्ट्रीयवाद अशी ताका उपाधी न देता तुमी जेन्ना वेगळ्या तरेन लोकांक एकत्र हाडटाले एका विशिश्ट धर्माच्या लोकांचे, तो भाग लोकांनी पयलीं केल्लो. मागीर हळू तो हें जावपाक लागलो, कितें म्हणटा ताका डायल्यूट म्हणटा तसो जालो. सो 7 दीस सेगीत भजन न ही सप्ताची कन्सेप्ट. पूण 24 वरां काय 12 वरां? आतां सगळे करतात ते 24 तास. आमी 24 तास करतात. मग हांगा सप्ताह आमच्या फाटोफाट सप्ताह सुरू जाता तो महालक्ष्मीच्या देवळान पणजे, थंय 24 तास आसता. थंय एकूच आसता कितें, हांगा जसो उत्सव इतल्या व्हडल्या प्रमाणांत जाता थंयचो उत्सव हळू कमी जाला आनी थंयचे जे पुजारी आसतात पळय तेच ते भजन 24 तास करतात. हांगा आमी हो उत्सव वाडोवपाक वेगवेगळ्यो आमी ताका योजना केल्यो आनी तातूंत हो आमी 24 तासाचो जो हें आसा पळय सप्ताह आसा तो एक साजरो. नॉन स्टॉप भजन करपाचें. नॉन स्टॉप म्हणजे आमी कितें केलें, पयलीं तो भाग जेन्ना देव कसो आयलो हो भाग तुमकां सांगतलो तेन्ना तो तुका ताजो ना तें सांगा की दामबाब म्हणटा तेन्ना खुबशे जाणांक दिसता की जामावले आसा दामबाब, फातोर्डाय आसा दामबाब, मडगांवान 2 कडेन आसा, दामबाब सालूय आसा. सो वास्को कसो पावलो? वास्को पावपाचें कारण अशें आसा, हाका पयलीं म्हणटात देव, आमी लोक ताजें देवूळ म्हणटात, मंदीर म्हणटात, पूण हाका आमचे कडेन पोर्तुगीजाच्या वेळा पासून हाका म्हणटाले साल. मडगांवां जें आसा पळय तें दामोदराचें साल. हें साल कित्या खातीर की ल्हान म्हणून प्रमाणांत, आनी तेजें मंदीर खरें देवूळ जें आसा पळय तें आसा तें जामावलें आसा. जवळ जवळ 124 वर्सां फाटल्यान वास्कोन म्हणल्यार खरें म्हणल्यार सगळ्या गोंयांत प्लेग आयिल्लो. पयर आमचे कडेन कसो कोरोना आयलो पळय तसो प्लेग आयिल्लो आनी लोक पटापट मरताले. खूब जाणां कडेन हांगा अशें दुख्ख. वास्को म्हणटा ह्या शहरान, हें वास्को म्हणटा पळय हें त्या वेळाचेर पोर्तुगीजांनी वसयल्लें शहर. हें वसयल्लें शहर. हांगा क्रिश्चन कम्युनिटी आशिल्ली चड आनी हिंदू कम्युनिटी आशिल्ली कमी. गांवची टोटल लोकसंख्या 3,500-3,000. तातूंत 1,000-1,500 लोक जे आशिल्ले ते हिंदू. तातूंचे लोक जेन्ना वचपाक लागले तेन्ना कांय लोक, म्हजो तेन्ना पणजो जो आशिल्लो पळय तो गांवचो मुखेली टायप आशिल्लो, कित्याक तेन्ना भाटकार सिस्टम आशिल्ली. म्हणजे तो तातूंत वास्कोचो एक व्हडलो भाटकार आनी ताजे प्रमाणे सगळे लोक हांगा येताले. तो एका तरेन इल्लोसो तो आयुर्वेदीक वैद्यूय आशिल्लो. तो ताका आयुर्वेदीक वैद्यकी कळटाली तेन्ना ताजे कडेन वखदां घेवपाकूय लोक येताले. तर अशा तरेन अशे 4 लोक हांगा एक
आमचे कडेन कोंकणीनूय म्हण आसा 4 जाण 12 जाण अशें म्हणटात तशे 12 जाणांक जमले आमचे आनी तांणी एक निर्णय घेतलो की आमी तेन्ना जांबावलेचो दामोदर हो कितें म्हणलें जिवंत देवस्थान अशें आमी तेन्ना मानताले लोक म्हणून तांणी ठरयलें की थंय वचून आमी देवाचो कौल घेवचो एका विशिश्ट दिसा थंय पंचांगा प्रमाणे पळोवन अमक्या दिसान थंय कौल जातालो कित्याक एक पयलीं धरपाचें कितें तेन्ना कम्युनिकेशन नाशिल्लें फोन नाशिल्ले हांव 124 वर्सां फाटली गोश्ट पळय म्हणटून पंचांगान तिथी पळोवन ते ठरताले ह्या तिथीक अमके कडेन अमको उत्सव जाता आमकां त्या उत्सवाक वचूंक जाय बरें वतले जाल्यार तुका तुमगेली प्रवास तुमकां सगळो प्लॅन करचो पडटलो कित्याक तेन्ना हांगाच्यान जांबावले वचप म्हणल्यार पयलीं हांगाच्यान कार्रेर म्हणटा ती आसताली त्या कार्रेरीन वचून कुठ्ठाळे वचप कुठ्ठाळे तारेचेर तुमकां व्हडें घेवन दुसरे सायडीक वचप थंयच्यान जांबावले पर्यंत पावपाक 4 वेगवेगळ्या हातून प्रवास करचे पडटाले तेन्ना आमकां सांगलें गेलें ते हांगाच्यान पयलीं बैलगाडयेन गेले म्हणून जे कोण गेले ते तेन्ना ह्या सगळ्यांनी ठरयलें आनी त्या प्रमाणे ते 12 जाण हांगाच्यान बैलगाडयेन कुठ्ठाळेच्यान हांगा अशे प्रवास करीत तुगेले आनी फुडें तांकां जांबावले पावतकूच पालखेन व्हरताले तेन्ना आनी ते त्या उत्सवाक थंय पावले त्या उत्सवाक तो भार येतालो त्या भारान व्हेल्लो तो नाल्ल घेतलो ताणें सगळें सांगलें आनी सांगलें तुमच्या गांवांत वचून गांव साफ करात आनी तुमच्या गांवांत देव ना ह्या देवाची प्रतिश्ठापना करात म्हणून वास्कोन तेज्या पयलीं ल्हान देवळ्यो आसताल्यो पूण देव असो म्हण मानपाचें मंदीर नासतालें तांणी तो कौल दिलो आनी ते लोक परत आयले वचपाक 3 दीस 3.5 दीस कितें लागले ते आनी येवपाक परत येतले कोणाक खबर नाशिल्लें हांगा किंवां कळनाशिल्लें तेन्ना लोक कितल्या वरांचेर केन्ना पावता ते रातचे अशे फांतोडेर अशे 12 वरांचेर मागीर केन्ना तरी पावले म्हणजे पणजेन तांकां सगळ्यांक कोण गेले तांकां सगळ्यांक जेवण बिवण घालें आनी थकिल्ले सगळे लोक आतां वतना चर्चा जाल्ली थोडीशी आतां देवाचो कौल दिला हांगा दवरुया खंय दवरुया म्हणून म्हज्या पणज्यान सांगलें आतां सगळें आमचें फुडलें कितें जाय म्हणटा आतां आमी थकून मागून आयल्या तेन्ना हें तुमी हांगा दवरात आनी मागीर आमी कितें आसता तो विचार करून 4 जाण जशें आतां जमले पळय तशें आमी 12 जाण ठरोवया कितें करपाचें तें पूण हांगा दवरलें सकाळ पर्यंत सगळे कडेन बातमी पसरली परत समाज ल्हान म्हणटकूच 1000-2000 लोकांक इन्फॉर्मेशन पावपाक तेन्ना 8 दिसा इतलें वास्को नाशिल्लें 124 वर्सां फाटल्यान वास्कोय ल्हान आशिल्लें कितलेसो भाग जो नाशिल्लो तो नाशिल्लो तर सगळे लोकांक बातमी कळ्ळी की लोक हांगा आयले आनी ताका देव मानून सगळ्यांनी ताजें हें केली सगळ्या लोकांक सांगलें गेलें आमकां असो असो आदेश मेळ्ळा त्या प्रमाणे लोकांनी घरां साफ केलीं आजूबाजूची जागा साफ केल्यो सरकारूय लागिल्लें साफ सफाई करपाक त्यामुळे तेन्नाच्या हातूंत गांवाची साफ सफाई जाली कदाचित ताच्या खातीर प्लेग गेलो असो आधुनीक विचार पूण त्या वेळच्या लोकांक अशें दिसलें की प्लेग गेलो वो देवाच्या आमचे कडेन दामबाब आयलो हांगाचा जो प्रसाद आयलो म्हणून आमचो हांगाचो प्लेग गेलो आनी आमी वाचले ह्या धारणेन ताका देव मानलो गेलो त्या श्रीफळाक तुमचे 2 हें आसा हॉल आसा सो एका हॉलान एका हॉलान तो ताणें म्हज्या पणज्यान सांगलें तें थंय दवर म्हणून कित्याक पयलीं पळयत जाल्यार तुमी पयलींची सगळीं घरां जीं आसतालीं पळय ती सगळ्या घरांक 2 अशे दिवाणखाने म्हणटा ते आसताले हो शब्द खरो आयला हो मुस्लीम आर्किटेक्चरांच्यान तांचे कडेन सदांच दिवाने आम आनी दिवाने खास अशी हें आसतालें दिवाने खास म्हणटा ती घरच्या लोकां खातीर रावपाक दिवाने आम म्हणटा ते भायल्या आयिल्ल्या लोकांक अटेंड करपा खातीर चडशे करून ते भाटकार लोक जे आसताले किंवां जे थोडेशे उच्च हाजे श्रीमंत अशे लोक आसताले तांचे कडेन अशीं घरां आसतालीं आनी आमचे कडेन सगळी कडेन गोंयांत जर पळयशी जायत असलीं घरां पोन्नी घरां सगळीं आसता तांकां 2 हॉल आसताच आतां ह्या हॉलान दवरला हांगचें देवूळ जालें सो तुमच्या कुटुंबियांनी तेन्ना मानलें की तें देवूळ म्हणून न्ही देवूळ म्हणल्यार पयलीं काही वर्सां तें देवूळ अशें ताका मानलें ना लोक येताले कित्याक लोकसंख्या कमी आशिल्ल्यान आनी देवळां आतां कशीं देवळां जाल्या पळय तसो कन्सेप्ट खंय नाशिल्ल्यान ह्या देवा खातीर हांगा जें श्रीफळ हाडलें त्या फळान म्हणजे पयल्या काही वर्सां ताजें श्रीफळाचीच हें आसताली कितें थंय दवरिल्लें ताका मुर्ती स्वरूप कांय नाशिल्लें आनी थंय भजन जावपाक लागलें भजन जातकूच मागीर हा म्हणटा लोकांची भक्ती इतली वाडली की मागीर ताका आमी मुर्ती रूप दिलें खंयचे हांगाचे एक तेन्ना हांगा स्टॅनवॅक म्हणून कंपनी आशिल्ली आनी आतां भारत पेट्रोलियम आसा तांची पयलींची बर्मा शेल म्हूण आशिल्ली
त्याच्या कामगार लोकांनी मिळून ताका एक मुर्ती स्वरूप एक ताजो एक असो चांदीचो करंड दिलो, ताजे बरोबर हेजें दामोदराचें ताजेर हें कोरिल्लें, चेहरो ताजो कोरिल्लो जसो जांबावले आसा तसो. ताका आमी हांगा देव मानून ताजी पुजा करपाक आनी मागीर हळू आनी जो देवाचो स्थापना जाल्लो दीस आशिल्लो पळय तो नागपंचमीचो दुसरो दीस आशिल्लो, ताका षष्ठी म्हणटात. म्हणून दर वर्सा जो भजन जाता पळय ते षष्ठी दिसा जाता, म्हणजे श्रावणांचो 6वो दीस त्या दिसा हांगा देवाचें जे आमचो सप्ताह म्हणटात. पूण आतां जर फाटलो जर विचार करत जायत आज दिसता तें स्वरूप ताचें नाशिल्लें. पयलीं त्या दिसाचो म्हणजे ताजो वर्धापन दिन किंवा स्थापना दिवस म्हणून लोकांनी भजन करपाक लागले. पयलीं 24 वरां भजन बिजन तसलें कांय नाशिल्लें. ते पयलीं तें जेन्ना बोरीकर गुरुजीन, जगन्नाथ बुवा बोरीकरान जेन्ना हो कन्सेप्ट हाडलो तो सादारण कितल्या वर्साचो म्हाका सुद्दां पटक खबर ना, पूण तांणी जेन्ना जो हो कन्सेप्ट हाडलो पळय तेन्नाच्यान ही 24 तास सप्ताची तेन्ना गांवांत वेगवेगळे समाज आशिल्ले. एक आशिल्लो तेन्ना रेल्वेचें काम चालू आशिल्लें, ते तेन्ना रूळ घालताले पळय त्या कामगाराच्यो अश्यो बटालियन आसताल्यो, ल्हान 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 बटालियन, ताका फैल म्हणटाले. फैल म्हळ्यार फायल, फैल म्हणून तो जालो तो समाज जालो फैलवाले समाज, कळ्ळें. मागीर दुसरो एक समाज हांगा आमी म्हणटाले नाभिक समाज. नाभिक म्हळ्यार सगळे जाका आमी आज बार्बर्स म्हणटात पळय, केस कापपी जे लोक आसा तांकां, तांचो एक वेगळो ग्रूप आसतालो. मागीर जाता देवयज्ञ ब्राह्मण म्हणून. देवयज्ञ ब्राह्मण म्हळ्यार सगळे शेट जांकां आमी आज म्हणटा सोनार लोक, ते तांचो आसतालो. मागीर बाजारकार मंडळी हांगा सगळो जो बाजार आशिल्लो ते सगळे एक जाले आनी तांणी स्वताक बाजारकार असो घेतलो. ताचो समाज न्हय तो, पूण तांणी बाजारकार समिती असो ताजो हें धरलो. मागीर विश्वकर्मा समाज आशिल्लो आनी दुसरो एक व्हडलो समाज हांगा आशिल्लो तो म्हणटा तो तेन्ना पिकअप, बसी, ट्रक कांय नाशिल्ले तेन्ना गाड्यांनी सगळें सामान वाहतूक चलताली, बैलगाड्यांनी, तांकां म्हणटालो गाडेकार. सो गाडेकारांचो एक समाज आशिल्लो. अशा ह्या स समाजांनी हांगाच्या स लोकांनी ठरयलें की आमी प्रत्येक जाण 4-4 तास हांगा भजन करुया आनी 24 हे जो बोरीकर सर गुरुजीन सांगिल्लो भाग आशिल्लो पळय तेन्ना आमी 6 वरां भाग हें करुया आनी 4-4 वरां करुया, 4 सकट 24 अशें करून 24 तास आमी ते जागोवचे म्हणून. अशा तरेन तें सुरू जालें. हांगा भजनान सुरू जाल्लें. मागीर पाराची खंय तरी मदीं पाराची कल्पना आयली. पार म्हळ्यार कितें, कसलें तरी चित्र भायर दवरप, ताच्या समोर दिंडी करप, काही लोक नाचताले आनी तेन्ना परत वाहन नाशिल्लो म्हणल्यार ते गाड्याचेरच घालताले. गाड्याचेर बरें ताका भायर जर तुमकां केन्नाय हाडटलो कितें अशी मुर्ती किंवा ताजो जाका आज टॅब्लो म्हणटात आमी, ज्या तुमकां आमच्या हाका पळोवंक शिगम्यांक बिगम्यांक पळोवंक मेळटा पळय तशें त्या हातूंत ताका पार म्हणपाची सिस्टम सगळे कडेन आमचे कडेन गोंयांत सगळे कडेन जात्रेनी पार म्हणटा तो आसतालोच. ताच्या समोर लोक आपली दिंडी हें करताले आनी भितर एक देवाचे खंयचे तरी कथेचेर एक भितर एक चित्र तयार करप. चलित चित्रां ती आतां आयल्या. चलित म्हळ्यार मुवमेंट आशिल्ली, पूण पयलीं अश्यो मुर्तीच ताजे वयल्यान आनी सगळी मागीर ती कथा बरोवन सांगप अमकें अमकें. तातूंची सत्यनारायणाची कथा आनी कोणाची कथा एकाच जाग्यार आसताले ना. मागीर तें कितें केलें तांणी सगळ्यांनी ते गाड्याचेर घालप आनी गाड्याक बैल नाचताले, लोक ते ओडटाले आनी तांचे खंयचे खंय प्रत्येक जाणाचे ह्या समाजाचे मूळ दैवत खंय खंय आसा पळय, कांयचे ओवळेश्वर म्हणटा थंय आसा, कोणाचे आनी खंय आसा, कोणाचे सड्यार आसा, थंयच्यान हे सगळे लोक ती देवाची मुर्ती दिंडीन नाचत येताले आनी आपली हें घेवन येतालो, जो कितें नाल्ल घेवन येताले देवाक अर्पण करून ताचो आशिर्वाद घेवपाक. ताका तळी म्हणटात. तेन्नाच्यान ताका घेवन ती समाजाची तळी घेवन ते देवा कडेन आशिर्वाद मागूंक येताले आनी अशें तांणी हांगा येवप आनी तांचे 4 तास भजन करप आनी वचप. ती तळी घेवन येवप, 4 तास भजन करप आनी वचप, अशें स समाजांनी करपाचें आशिल्लें. तातूंत मागीर हळूहळू डेवलपमेंट जावपाक लागली. बाजारकार समाज म्हणटा तेजे कडेन थोडोसो पयसो चड कलेक्शन जातालें म्हूण ताणें एका वर्सा कोणे तरी एकट्यान गायन सुरू केलें. तेन्ना गायक बियक हांगा तेन्ना इंडिया आनी गोवा पोर्चुगीज असो भाग आशिल्लो. तरी कांय गायक खंयच्यान तरी आपले वेगळ्या मार्गांनी खंयच्यान तरी येताले थंयच्या थंय आनी तेन्नाच्या लोकांक आमी फक्त रेकॉर्डीचेर आयकताले. म्हणटकूच तो गायक हांगा आयलो की आमकां व्हडलें दिसतालें की आरे जो रेकॉर्डीचेर आसलो गायक म्हाका हांगा पळोवंक मेळ्ळो. अशें करून मागीर कांय घरांनी ही असली हें सुरू जालें गायनाची.
मागीर हळूहळू जेन्ना लिबरेशन जालें तेन्ना सगळे गायक आमकां येवपाक लागले. मागीर प्रत्येक समाजान गायक हाडपाचे पडटा. ते करतकच बाजारकार समिती कडेन कलेक्शन चड आसतालें म्हणून सगळ्या बाजारकार समिती भायर व्हडल्यो व्हडल्यो स्टेज घालपाक लागल्यो. ही स्टेज घालप आनी स्टेजीची ताचे पयलीं आनी एक प्रकार जाल्लो. ट्रकाचेर वयर कवर करताले आनी ट्रकान बसून तो गाणें म्हणटालो. ट्रकूच स्टेज आसताली. हय, ट्रकाचो स्टेज. मागीर आमचे कडेन हें आयलें. मागीर भायर स्टेज घालपाची प्रथा खरें म्हणल्यार हांवें सुरू केली सादारण 1978 सुमार. आनी 3-4 कडेन आमी स्टेज घालून वेगवेगळ्या समाजाचे लोक आपले जे गायक हाडटाले पळय तांकां. सो आमचे सप्ताचें वैशिश्ट्य म्हणल्यार हें आशिल्लें. अजून पार चलता? अजुनूय पार चलतात. अजुनूय पार बैलगाडयेर ना दिसता गाडी. आतां सगळे पार ट्रकान येता. पयलीं ट्रकान सुद्दां जेन्ना येताले तांकां पेट्रोमाक्स घेवन आमी ताका लायट दाखयताले. म्हणजे लायटींग आसतालें ते पेट्रोमाक्साचें. हळू करतना धाकटे जनरेटर हाडले. आतां ते धाकट्या जनरेटराचेर व्हडलो लायट घालून म्हणजे जे मॉडर्न सगळे ज्यो गोश्टी आमच्या शिगम्यांक बिग्यांक जाता पळय त्या बेसीसचेर हे पार हाडटात. आनी प्रत्येक समाजाचो ठरावीक जाग्या वयल्यान पार भायर सरता आनी ते येतात. फक्त आतां जालां कितें की भजन जे 24 तासाचें भजन जे आसतालें पळय ते पारवाले करनात. गांवांत आमचे कडेन कला अकादेमीन ज्यो भजनी स्पर्धा सुरू जाल्यो तातूंतल्यान भजनी पथकां खूब तयार जावपाक लागलीं. तांकांय वाव मेळचो म्हणून आमी सादारण 1918 सुमार एक हें सुरू केलें की तांकां विचारलें की तुमी हांगा भजन करतात काय. आज आमचे कडेन असो म्हणजे तेन्ना 5 काय 6 पथकांनी तेन्ना हांगा भजन केल्लें. आज आमचे कडेन प्रसंग असो आसा की एका पथकाक 1 वर सुद्दां मेळना. म्हणजे 24 पथकां हांगा आमचे कडेन येतात. 24 पथकां पेक्षा चड लोक येतात. आतां प्रत्येक 1 वराचें भजन करून 1 पथक वता. सगळीं 24 वरां चलता. सगळे 24 वरां. तो इवन तो मनीस जेन्ना एक पथक जावन दुसरें पथक सुरू जाता टाळ सुरूच आसता. 24 तासाचो भाग मेंटेन करपाक. म्हणजे चेंज जाता आसतना टाळ चालूच म्हणजे भजन चालूच आसतात. म्हणजे देवाचे कोण तरी कितें भजनान भंग पडना. मागीर दुसरे येतात ते मागीर आपले भशेन आपले चालू करतात. ही नव पद्दत. आतां तुमकां पळोवंक येत जाल्यार भजनां सगळीं बसून जातात. ही पद्दत आमी सादारण 18 बसून करपाची केली. नाल्यार पयलीं 24 वरां सगळे जाण उबे रावन करताले. 24 वरां उबे रावन करतात. म्हणजे उबे रावन पूण बदल जाताले न्ही. काही लोक येताले ते आपले 1 वर म्हणले गेले. पूण मागीर सगळ्यांक लक्ष दिसपाक लागलें की जुनी पद्दत देवाक चड रिस्पेक्ट म्हणून उबे रावताले. पूण आज खंयच्याय जर तुमी देवळान वता जाल्यार लोक बसून भजनां करतात. पूण हळूहळू जे जशे समाजान सामाजीक बदल जाले ताचे प्रमाणे हांगाय बदल जालो आनी त्या प्रमाणे म्हणटकूच पयलीं बैलगाडयेचेर हाडपाची प्रथा भितर सगळी बंद जावन आतां ट्रकाचेर पार हाडटात. आनी तो पार पळोवपाक गर्दी आसता रातची. आनी जे भायले जे आमी कलाकार हाडटात किंवा गोंयचे आतां हळूहळू गोंयांत खूब कलाकार तयार जावपाक लागले. गायक कलाकारां म्हणटा तांची भजन तांचें गायन हें हांगा सांजचे 7 वरांचेर सुरू जाता आनी तें पहाटे 4 वरां पर्यंत चालू आसता. 4 किंवा 5 वरां. दुसरें म्हळ्यार हांगा चोरी जाली. दामबाबांच्या मुर्तींची चोरी जाली. त्या वर्सा एक्झॅक्टली त्या वेळार तें एक्झॅक्टली वर्स 68-69 केन्ना तरी आसतलें. कित्याक तेन्ना ह्या घराचें रिनोवेशन चलिल्लें आनी मागीर आमी ताचेर निर्णय घेतलो की थंय पाशाणाची मुर्ती हाडची. तेन्ना चांदीची मुर्ती आशिल्ली. पयलीं चांदीची मुर्ती आशिल्ली जी ते रेल्वेवाल्यांनी करून दिल्ली. तो सारको असो करंड आसता पळय करंड आसतालो आनी तातूंत तो नाल्ल दवरिल्लो आनी ताची स्थापना आमी मागीर थोडे दीस वेगळे आनी एका करंड्याचेर देवाचें चित्र पेंट करून तो थंय दवरलो गेलो आनी 1.5 वर्स कितें तरी ताजेर देव म्हणून मानलो लोकांनी. आनी मागीर 1970 नागपंचमीच्या दिसा ह्या मुर्तीची स्थापना जाली. म्हणून आतां दर वर्सा सप्ताच्या पयलीं ही 1970 पासून सुरू जाल्लो भाग. दर वर्सा सप्ताच्या पयल्या दिसा हांगा महारुद्र अनुश्ठान जाता. सबंद महारुद्र हांगा हें करतात. भटजी भायले येतात आनी त्या दिसा हांगा एक मनोरंजनाचो कार्यक्रम म्हणून भायर व्हडलें गायन दवरतात. ऑल इंडिया लेवलचो मनीस हांगा फोन थंयचे आमी हांगा गायन करतात. म्हणजे एका वर्सा महेश काळे आयिल्ले. पयलीं जसराज पर्यंत येवन गेला. जितेंद्र बुवा अभिषेकी, भीमसेन जोशी अशे व्हडले दिग्गज भीमसेन जोशी 5 वेळा आयिल्ल्या. भीमसेन जोशी 5 वेळा, जितेंद्र अभिषेकी 4 वेळा
हां अजित कडकडे तुम्ही नांवां घेयात म्हणटा ते सगळ्या जे गायक हांगा जे दिग्गज किंवा भारतभर प्रसिद्धी आशिल्ले असे गायक आसा पळय उच्च ते सगळे पण चडशे मराठी म्हणजे जे नॉर्थ इंडियाचे लोक तांकां मराठी समजना कित्याक लोकांची अपेक्षा तांचे कडल्यान मराठी गाण्याची नाट्य संगीताची अशी अपेक्षा आसता. आतां वास्कोय बदलला नॉर्थ इंडियन खुबशे दिसता. नाही सगळ्यान व्हडलो भाग जो आसा बदललो पळय तो भायली फेरी. पयलीं फेरी म्हणटा पळय तो प्रकार केन्नाच नासतालो. आमचे कंपाऊंड फाटल्यान आसा पळय ते व्हडले कंपाऊंड आसा. म्हाकाय ल्हानपणान याद जाता आमी लिबरेशन जाय म्हणसर सगळी फेरी म्हणटा ती त्या कंपाऊंडान जाताली. एक फुगेवालो एक पानवालो एक कसली तरी लॉटरी काडपी इतलीच अशी 10-8 दुकानां आसताली. फक्त तेन्ना पासून पयलीं कितें आसलें आमचे कडेन पुर्तुगीज काळा पासून एक प्रथा आसा ती पुरुमेत. पुरुमेत म्हणटकूच म्हणजे पावसाळ्याच्या दिसा खातीर तयारी आनी श्रावणान पावस सुरू जाता. हे सायडीच्या एका रस्त्याचेर तामणकार म्हणटा ते बसताले कित्याक वास्कोन तामणकाराची आनी तेन्ना म्हापशांच फक्त तुका तामण मेळटाले सगळे. आनी हांगा सगळ्या तरेचे लोक हिंदूच न्हय क्रिश्चन लोक सुद्दां हे हांगाच्यान तांची तयारी करपा खातीर तांच्या घराची तयारी करपा खातीर आमचे कडेन अजुनूय क्रिश्चन लोकांच्या लग्नान जर पळयशी जाल्यार आयदनां दिवपाची एक प्रथा आसा. तातूंत सान्नाचें आयदन दितात एक हांडो दितात तांचे कडेन अजुनूय ती प्रथा आसा. आनी हेवटेन लोक बसताले तातूंत पेटलां विकताले. अजुनूय आमचे कडेन क्रिश्चन्स हातूंत पयले दिसा आमी जशी जाका मेहंदी म्हणटात पळय त्या मेहंदीच्या दिसा अजुनूय क्रिश्चन फॅमिलींनी पेटोल दितात. पेटोल इज वॉट इज नाव कॉल्ड वॅनिटी. पेटोल म्हणटा तातूंत सौभाग्य अलंकार सगळे आसता आनी तांचे कडेन जे दितात पळय तांकां कांकणां कुकूम केंसाची फणी आनी आरसो आशिल्ली एक पेटी हो दिवपाचो प्रकार अजुनूय चलता. आनी ताजी दुकानां हांगा चड आसतालीं कित्याक लोक जांच्या घरान लग्न जावपाचीं आसतलीं ते हे प्रकारचे गोश्टी तेन्ना विकते घेताले. आतां फेरी सामकी मागीर हळू फेरी भायर आयली आनी 1978-79 जेन्ना आमच्या ग्लोबलायझेशन असो नरसिंहरावान जेन्ना हें केलें लिबरलायझेशन त्या लिबरलायझेशनान सगळे चायनीज आनी भायले मटेरियल येतकूच हें सगळें वाडलें. असो आमचेच कडेन न्ही सगळ्या जात्रांनी वाडलें आनी ओरिजिनलिटी ताची खुबशी कमी जाली. म्हणजे पयलींच्या खंयच्याय जात्रेक तूं वयलो जायत खाजें हो मुख्य प्रकार आसतालो. आतां खाजेकार खूब कमी जाल्या. खाजें तामण ह्यो गोश्टी जात्रेक घेवपाच्यो गोश्टी आसतल्यो. बोमाडे पिल्लुक्यो हे म्हणटा तो भाग वेगळो. पूण आतां जर तुमी पळयशी जायत जाल्यार सगळे कडेन चायनीज जेवणाचे गाडे लागतात. तुगेली सगळी मेड इन चायना सगळें तुका सवाय भितर मेळटा. ते टच एंड फील म्हणटा पळय टच एंड परचेस हो फील लोकांक येता. आमचे कडेन खंय तूं ऑल ओवर सगळ्या जगार गेलो न्ही असली जी मार्केट आसता पळय फ्ली मार्केट म्हणटा पळय ताचो कन्सेप्ट हो ती त्या तरेन आज लोक ते घेतात. आनी ताज्या खातीर फक्त हिंदूच न्हय क्रिश्चन मुस्लीम आनी खंयच्याय समाजाचे लोक हे सगळ्या सप्ताचो त्या वेळाचेर उपभोग आतां ओके पुराय वास्को भर ऑलमोस्ट आतां आमी पयले दुकानां फुडें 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 म्हणसर पाविल्ली आसा. आतां कितें जालां ताचें कमर्शियलायझेशन खूब जालां आनी मागीर खूब वेळा आतां कितें जाता पयलीं एकूच फॅमिली येताली किंवा एकूच कोण तरी येतालो घालता. आज कितें करता हांगा एकटो घालता मागीर ताजो भाव थंय घालता ताजी भयण थंय घालता ताजो बापोल भाव थंय घालता तिपोल भाव थंय घालता. असले गोश्टी करून ते खूब वाडयतात कळ्ळें न्ही. फाटल्या वर्सा पासून हांगा आनी एक ल्हानसो प्रकार जालो ते खाद्य पदार्थ मेळटा ताचेर एफडीआयचें कांय हें नासता म्हणून. पूण फाटल्या वर्सा तें वेज मंचुरियन आनी चिकन मंचुरियन काय कितें मेळटा पळय भायर तें सगळें बंद जाल्लें. ते अंदू परत सुरू करपाचो प्रयत्न चल्ला. पूण हो इतिहासाचो भाग न्हय. हो इतिहासाचो हें हालीं जाल्लें. सांगपाचो हेतू कितें की आतां जो फेरी दिसता पळय ती कमर्शियल फेरी ती पयलीं तशी नाशिल्ली. भायर बदल जालो पूण देवळान जो सप्ताह चलता देवळान बदल होच जालो. फक्त पयलीं जे समाजाचे लोक जे भजन करताले ताजे ऐवजी आतां गांवचे सगळे लोक भजन करतात. वास्कोच्या सप्ताचे आनी एक वैशिश्ट म्हणल्यार वास्कोकार ओरिजिनल वास्कोकार म्हूण आसा पळय हे सगळे सप्ताक राविल्ले आसता. कित्याक कोणाक खबर पूण तांकां इतली ओड आसता. म्हणजे जशी आमी एकादशी दिसा हाजी विठोबाची आमकां पंढरपूरच्या विठोबाची ओड लागता पळय वारकऱ्यांक तशी आमच्या वास्कोकारांक सप्ताची ओड लागता. देव हांगा तुमी आतांच पळयलें देवळान कोणाकूय केन्नाय प्रवेश मेळूं शकता. पूण त्या दिसा जे लोक येतात पळय भावीक तातूंत चडशे वास्कोकारच आसता. पूण त्या दिसा जवळ जवळ 6 तास 7 तास लायनीन रावन लोक देवाचें दर्शन घेतात.
जें दर्शन तांकां ना जाल्यार दुसऱ्या दिसा मेळूं शकता, पूण त्या दिसा दर्शन घेवपाची जी ओड आसा पळय त्याच्या खातीर लोक 5-5 तास 6-6 तास सुद्दां लायनीन रावता. हांगा भायर जो मंडप घाला पळय तातूंतय पयलीं मंडप नासतालो. पयलीं मंडप जाता हळू मागीर ताडपत्र्याचो मंडप आयलो. ताडपत्र्याचो मंडप ब्लीक जातलो. मागीर आमच्या वेळाचेर आमी सादारण 80न वयले पत्रे हाडले. आतां पत्र्याचो पडटा. मागीर ताका डेकोरेशन आयलें. मागीर हळू म्हणटा सगळे कडेन आमी जे मंडप घालता ते वॉटरप्रूफ मंडप म्हणटात आमी तशें घालपाक. पयलीं हे मंडप बिंडप म्हणटा ती प्रथा नाशिल्ली. स्टेज बीज म्हणटा तें कांयच नासतालें. पूण जशें जशें समाजान बदल जाले जशें समाजान असल्यो गोश्टी मेळपाक लागल्यो कमर्शियली तेन्ना ताजो उपयोग करून लोकांक जाता तितले बरें जालें. पयलीं लोक उबे रावन हें पळयताले गाणी आयकताले. 3-3 तास गाणें उबे रावन आयकप सत्री घेवन कळ्ळें न्ही. आतां सगळ्यांक आमी कदेलां घालतात. तूं खंयच्याय मंडपाक जर गेलो जायत जाल्यार कदेलां आसता मंडप आसता. लोकांक जर आतां कोणी जे थोडो वेळ मजा घेवपाक येता ते रावतात तशे, पूण बाकीचे पळोवंक जाल्यार वेवस्था सगळी चोख करून. पूण भक्तांची संख्या वाडल्या. नक्कीच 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 पॉप्युलेशन वाडलें त्या प्रमाणे भक्तांचे. आनी परत हांव सांगता ताजोच भाग लोक हो दीस आपलो उत्सवाचो दीस म्हणून जो मानतात पळय म्हणजे आमी दिवाळी गणपती मानता पळय तशें आमचो सप्ताक लोक घरान मानता आनी आपल्या सोयऱ्या दायजांक आफयतात घरान. म्हणजे कोणाचो जर हांगा कोण सांग्यार आसा कोण हांगा आसा यो गो सप्ताक दिसा आमगेर येवन यो गो म्हणून. आनी प्रत्येकाच्या घरान तें आसा. आज मुद्दाम एक दृश्य पळोवंक मेळटा. तुमी जर वास्कोन चक्कर मारत फाल्यां जाल्यार सगळ्यांच्या घराचेर बऱ्याचशा घरांचेर लायटींग आसता. म्हणजे हो हांगा जाल्लो उत्सव तो आपलो घरचो उत्सव. म्हणजे दिवाळेक आमी जशे लायट घालतात दिवाळेक जशी रोशनाई करतात किंवा दिवाळेक तो उत्सव सगळ्या घरांनी बारीक बारीक घरांनी ज्या भक्तांच्या घरांनी सगळ्यांचे आसता. म्हणून तो लोकांक आफयतात त्या दिसा गोडधोड घरा कडेन तांकां जेवण दिवप आनी मागीर तांकां घेवन हांगा येवप तांकां घेवन फेरयेक फिरप. हो भाग एक हो पयलीं पासून एसेन्स चालू आसा. नाही पयलीं पासून म्हणल्यार तोच न्ही. मागीर जशी जशी कमर्शियल दुकानां वाडली तेन्ना पासून पयलीं दुकानाच्यो फेऱ्यो म्हणटा पळय ना पूण घरचो एसेन्स हो पयलीं पासून तो आतां वाडत गेलो कित्याक आतां प्रत्येका कडेन वाहन मेळ्ळें. वाहन तयार जातकूच तूं जाय त्या वेळाचेर येवं शकता. पयलीं कितें जातालें बसीच्या टायमा प्रमाणे तुका पावोवंक मेळटालें. म्हणून तशे तरेनूय ती सगळें वाडिल्लें आसा. आज रावंकूच जाय म्हूण ना. आज सांजचे तुवें सप्ताक फेरी घेतली 12 वरांचेर तूं परत घरा वचूं शकता. कळ्ळें काय ना. तर अशे हे बदल जे जाल्ले आसा पळय ते बदल जाले. बरें पयलीं कितें आसतालें सगळ्यांची घरां व्हडलीं आसतालीं आतां घरां ल्हान जालीं. सोयरे आपयले जाल्यार सुद्दां तांकां रावपाक दिवपाक जागा. पूण सांगपाचो हेतू कितें की लोक हो आपल्या घरचो उत्सव असो अशा तरेन तो मनयतात. खुबशे वास्को नवीन स्थायीक लोक जाल्ले आसा. पोर्ट जालो आनी ताका लागून सो ते वास्कोकार ना तेय बी सप्तान तितलेच उमेदीर वांटो घेता. कितें जाता आमच्या कितें म्हणया भारतीय लोकांचीच हो स्वभावाचो भाग आसा की ते जशे दुदान साखर मिसळटा पळय तशें मिसळून वतात. म्हणून ते देवाक एकदां मानपाक लागले मागीर तो खंयच्या स्वरुपान ताका मानतात पळय ताजेर ते अवलंबून आसता. तेन्ना जर इफ इट इज अ हिंदू मायग्रेट जरी आसलो जायत ताका एक खंयच्याय मनशाक आमच्या प्रत्येक मनशाक एक देवाची एक ओड म्हणटा ती आसता. आनी प्रत्येक आयिल्लो मनीस ताका सांगता की हांगाचें सगळ्यान म्हणजे हांव ह्या देवळाक आमचें ग्रामदैवत म्हणटा. ग्रामदैवत लोकांच्या दृश्टीन पळोवंक जाल्यार गांवाचो जो मुख्य देव कोण म्हणून मानलो. आतां आमचे कडेन वास्कोन मॅक्झिमम देवळां जर देवळाची संख्या काडली जायत हांवें एक ताजेर ल्हानसो अभ्यास केलो. गोंयांत आनी खंयच्याच गांवांत ना तितलीं देवळां आमच्या वास्कोन आसा. आमच्या वास्कोन आसा. वास्को गोंयच्या सगळे कडली दिंडी पद्दत हळू कमी जाल्या. पण आमच्या वास्कोन तूं पळोवंक जाल्यार 25 दिंड्यो तुका एका दिसान तयार करून दिवं शकता. आतां दादलेच न्ही बायलांच्योय दिंड्यो आसात. भजनी करपाची आतां एकली सगळीं देवळां जर धरलीं जायत 100-150च्या वयर देवळां जाल्ली आसात. सगळ्या देवळांत एक दीस खंयचो तरी आसता ज्या दिसाक लोक भजन करतात. आज ल्हान ल्हान भुरग्यां पासून लोक भजनाक वतात. ही जी भक्ती रसाचो जो भाग जो आसा पळय हो लोकांनी अजून सोडूंक ना. मॉडर्न जाले कितले जरी लाखांनी पगार मेळ्ळो जाल्यार थंय वचप थंय वचून गाणें म्हणप थंय वचून मृदंग वाजोवप थंय वचून चवथी वाजोवप हे सामुदायीक जो भक्तीचो भाग जो आसा पळय तो सगळ्यांनी कडेन अजुनूय आसा. आनी हे लोकांनी जरी बाकीच्या पळोवपी लोकांक ती नवलाई दिसली जायत हो तांच्या जिवनाचो भाग आसता. म्हणजे तूं सांजचो 7 वरां जातकूच काही लोकांक आतां आनी खंय वचपाची
पूण काही लोक असे आसा जे म्हणटाना अरे आज ओळेश्वराच्या देवळान वचूंक जाय, आज हांगा तुका म्हाका कृष्णाच्या देवळान वचूंक जाय, आज म्हाका सड्यार गणपतीच्या देवळान वचूंक जाय, आज दामबाबाचो सोमार मरे आज दामबाबा करतून येवंक जाय. हो भाग तांच्या हाज्या दिनचर्येच्या हातूंचो एक भाग कार्यक्रम असो जाल्लो आसा. त्यामुळे वास्कोन तुका सगळ्या देवळांनी ठरावीक दिसा भजनां जाता आनी हो सगळो उत्सव हांगाच्यान सुरू जालो. हांगाच्यान उत्सव सुरू जालो. आतां जाणटे लोक चलूंक येनात, पयलीं लोक चलून येताले, आज कोणाक वाहन नासता, कितें नासता, ते आपली श्रद्धा आपल्या लागीं आशिल्ल्या देवळांनी करतात. पूण हांगाचो ओग कमी जावंक ना. हांगाचो ओग हांगा तितलेच चड वयल्यान आनी हांगा आमचे कडेन आतां कितें जालें, नवे नवे भुरगे आयले, तरूण भुरगे सगळे हातूंत पार्टिसिपेट. खरोखर मुद्दाम पळयत जायत जाल्यार पयलीं आमकां सदांच जाणटेले लोक भितर आसा काय दिसताले आमी ल्हान आसतना. पूण आतां हांगा येयल्ली सगळी तरूण पिढी हातूंत भाग घेता आनी कोणाकूच तातूंत स्वार्थ नासता. म्हणजे हातूंतल्यान कोणाक पयशे मेळटात किंवा तातूंतल्यान कितें व्हडलें रेकग्नेशन मेळटा अशें कांय नासता. आमचे कडेन हांगा जो आमी अध्यक्ष निवडटा तेजी निवड एक पळोवपा सारकी आसता. ते सगळे 100 लोक जमता, ते व्हडले हो जाय तो जाय तमकें जाय तमकें जाय, पूण शेवटी खंयचेंच वोटींग कांय जायनासतना हाजी निवड जाता, युनॅनिमसली निवड जाता. आमी आतां ती रजिस्टर करतकूच संस्था, बाजारकारी संस्था रजिस्टर केल्या. त्या संस्थेन आमी आतां कितें केल्लें आसा, काही नियम केल्ले आसा की तुमी 7 वर्सां जर कंटिन्युअस मिटिंगेक जर आयले जाल्यार तुमकां आमी हांगा मेंबरशीप म्हणजे तुमकां रेकग्नायज करतले. आनी जो सिनियर मोस्ट जो चड वर्सां जो येता आनी ताजें सतत हांगा काम आसता, म्हणजे ताका कामाचो अनुभव आसता, ताकाच प्रेसिडेंट जावंक मेळटा. नाजाल्यार कितें करताले, कोणी कोणाचें तरी नांव सुचयता जाचो ताजें हांगा देवळाशी संबंदूच नासता. लॉबिंग बी कांय ना जाता, नो लॉबिंग कांयच ना. आतां सिंपली बाय नंबर ऑफ इयर्स ऑफ युअर सर्वीस तूं कितल्या वर्सां ह्या कमिटीचेर आसा. हे सगळ्या कमिटी ज्या दिसा जमतात ते सगळे जाण कमिटीन आसताच खंयच्या ना खंयच्या. 100% जे लोक त्या दिसा जमतात तांकां खंयच्या ना खंयच्या कमिटीन आमी घालतात. स्वच्छता कमिटी आसतात, त्या सगळीं दुकानाची मातशी देखभाल करपाचे लोक आसतात, वर्गणी गोळा करपाक पाराच्यो कमिटी आसतात, स्टेजीच्यो कमिटी आसतात, अश्यो वेगवेगळ्यो ज्यो समिती आसता पळय, डेकोरेशनची वेगळी समिती आसता. त्या समितीचेर 5-5, 10-10 लोक जरी घाले जायत, सप्ताक आयल्या सगळ्या लोकांक तांकां थंय प्रत्येकाक जबाबदारी मेळटा. पूण ताका तातूंतल्यान अनुभव मेळटा. सांगपाचो हेतू कितें की परत जाणटे लोक भायर जर गेले जाल्यार सप्ताचें काम थांबना, कित्याक ताका 7 ते 10 वर्सांचो अनुभव मेळटा आनी मागीरूच तो प्रेसिडेंट किंवा खंयचे तर ऑफिस बेअरर जाता. ऑफिस बेअरर नवे आयिल्ल्या मनशाक एकदम ऑफिस बेअरर जावंक मेळना, हो तातूंचो भाग. म्हणून लोक तितल्याच हिरेरीन येतात आनी तरूण भुरगे येतात. हो सगळ्यान आनंदाचो भाग आसा. देव बरें करूं सर, वेळ दिलो म्हणून. ही एक खाशेली कार्यावळ आमी तुमच्या मुखार हाडटा. ही खाशेली कार्यावळ तुमच्या मुखार हाडटा सप्तका विशीं, सप्ता विशीं. कारण खुबशे जाणांक सप्ता वास्कोचो म्हणून खबर आसा ते म्हळ्यार भायलीं दुकानां, पूण भितर कितें चल्लां, देवळान कितें चल्लां आनी ताचो इतिहास जाणा जावन घेवप आमकां सगळ्यान म्हत्वाचें आसता. जो मेरेन आमी इतिहास जाणा जावन घेना तो मेरेन आमी सद्या जे जगतात ताजें आमी एप्रिसिएशन करपाक शकना. सो सुमार 100 वर्सां, 124वें वर्स हें 124व्या वर्साचो इतिहास आशिल्लो वास्कोचो सप्ता पळोवपाक तुमी सगळ्यांनी येवचें. देवळान येवचें. 1-2 वरां लायनीन रावचें पडलें जाल्यार म्हाका 4-5 वरां रावचें पडटा दिसता म्हाका. ना पूण ताजें चीज जाता, तुमकां आनंद मेळटलो तातूंत. तुमी येया, लायनीक उबे रावा आनी तुमी देवाचें दर्शन घेतल्या शिवाय वचूं नाका. कारण तुमकां चिली चिकन, मंचुरियन कितें मेळटा तें खंयूय मेळटलें, पूण इतली भक्ती आनी देवाचो तुमकां देवाक हांगा जी भक्ती करपाची आसा असो वेळ मेळपाक तुमकां वर्सान एकूचदां मेळटा. तुमी पळयतात खाशेली कार्यावळ ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goaNewsHub.com. RDX Goa is our channel partners and GoaByland.com is production partners. Keep watching us.